थोड्या पिंतुरांनी आनी फिल्मांनी प्रद्वारांत सांपडलेले स्त्रियेक हाण्ण जेजू मुखार उडोवचें आमी देखलां. पूण सुवार्ते प्रमाणे तिका जेजू मुखार हाण्ण नीट उबी केली. फातर मारून तिका आड घालूंक आनी ह्या मुखांत उपजोवचे परिस्थिती मुखांत एक थ्रिल जोडूंक जाय म्हणून हातान फातर घेवनूच ते आयिल्ले. जेजून मात्र जायते पावटी बागोवचें नीट उबो रावचें, बागोवचें नीट उबो रावचें आमी देखता. जेजून बागोवचें आनी नीट उबो रावचें वर्तन स्त्रियेची प्रस्तुत जिणये परिस्थितीच व्यक्त करता. कित्याक एके रितीन पळयल्यार परिस्थिती खंयचेय घडये स्त्रियेक फातरावन आड घालची आसली, पूण येदोळ ती उबीच आसली. मेस्त्री ही स्त्री प्रद्वाराची करणी आदारतानाच सांपडली म्हणच्यांत एक पडप आसा. कित्याक ती सांपडली. अशें पडलेल्या तिका जेजूची उतरां उबी रावंक करतात. तुमचे मदलो पातक नासलो तिका पयलें फातर मारूं म्हणल्यार जेजूच्या उतरांनी सर्व सांपडले. फातर मारूंक आयिल्ले आतां निकळ्ळे. निमाणे उबे आसलेले स्त्रिये सांगाता उरलो जेजू एकलोच. जेजून बाये कोणेय तुका गुन्यांवकारण केली म्हणून विचारलेल्याक तिणें नांदनिया म्हणून जाप दिली. तवळ जेजू हांवूय तुका तुजेर गुन्यांव मांडिना म्हणालो. आयची सुवार्ता प्रद्वारान सांपडलेले स्त्रियेची काणी न्हय, ती नीट उबे रावलेले स्त्रियेची काणी. हें एक अचर्यांच सय. सर्वांनी तिणें आड पडोवन मरोंक तिका लगाड काडूंक मांडणी केली, पूण जेजून मात्र तिका नीट उबीच आस अशें केलें. गुन्यांवकार करच्या अनवारांतलें जेजून तिका राखलें आनी मुखार पातक करनाका म्हणल्या जेजूच्या उतरांनी तिणें केदींच आड पडना बगर गुन्यांवकार जायनाशें सदां समाजांत उबे आसूंक जेजू आशिल्लो. जेजूक फाटली गुन्यांवांची जिणी गरज ना, ताका तें पडोवन वचूंक ना. तो मुकली शेगुणांची जिणी पळयता. प्राजिताचो काळ जेजू संगी उबी रावूंक, हेरांचेर गुन्यांव मांडचे सोडूंक, हेरांक आड घालचें सोडूंक आनी पाटलें सोडूंक आनी मुखार वचूंक एक वर्तें आपोवणें.